महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्रात्म्याक, महिमा त्रिएका देवाक. ससनाच्या राया आमार अदृश्य एकल्यास कर्या देवा, तुका जाव मान महिमा पदवी ससनाच्या ससनाक. आमेन. सर पद देवा, तू आदी आसलोय आता आसाय, सदांकाळ तुझी पदवी हाती घेवन तू राजवट चलोवंक लागलाय, देखून तुका आमी अर्गां दिता. वै बापा, तुजो खरो मोग जावन आसा, तुज्या एकल्याच पुता जेजू ह्या संवसारांत धाडणे, आमची पातकां सगळीं पुसून तुज्या रक्ता व्हारवण्या वरवीं, त्या कुर्साच्या मरणा वरवीं आमकां तुवें जिवीत दिलें आनी आज त्या सोम्याच्या पदवेंत जियोंक तुवें आमकां फोव केलें. ह्या खातीर तुका अर्गां दिता आसतना सोम्या, सकाळीं तावन तुजें उतर आमी आयकोन आसा, आतां परत तेंच तुजें उतर आमी आयकोंक येता आसतना सोम्या, तुजें उतर धैर्यान तें परगट करूंक, तुजें उतर वाचूंक आनी तुजें उतर आयकल्लें आमच्या जिणयेंत त्या सोम्याच्या सुवार्थेक सरी जावन तें जियोंक आमकां तूं कृपा लाभय. हें मागणें करता बापा, तुजे एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. बसया मोगाच्यानो. आनी तुमी म्हजे पाटला उदार देखून सोमेस्त तुमचो द्वेश करतले, पूण शेवट पर्यंत तीर रावता तो बचाव जातलो. पूण शेवट पर्यंत थीर रावता तो बचाव जातलो. देवा बापाचो मोग आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवें सदांच आसूं. आमेन. अर्गां तुका देवा बापाक, अर्गां तुका जेजू क्रिस्ताक, अर्गां तुका पवित्र आत्म्याक, अर्गां तुका त्रिएका देवाक. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. कशी आसात मोगाच्या भावा भयण्यांनो? देवाचें उतर आयकून सकाळीं पुरो जालें गी, म्हणून ह्या भयणीन साक्ष दिली न्ही गी, कन्नडान समजलें गी. मोगाच्यानो, आतां आमी देवाचें उतर आयकोंक वता आनी देवाचें उतर आमकां अशें जाय जें की जोकिंग न्ही, सिरियस. कितें जाय जाय? सिरियस उतर जाय जाय. आनी कशें सिरियस की म्हळ्यार देवाचें उतर आमचे थंय खत्री जाय जाय. आतां उलोवंक येता म्हजी जाणवाय न्ही, बगार देवाची जाणवाय. देव कितें तुका आनी म्हाका उलोवंक कशी व्हरता, देव कितें तुका आनी म्हाका संदेश दिता. मनीस संवसारांत जियेताना सुखांत जियोंक पळयता वैमू, पूण देवाक तें तुवें सुखान जिवोवचें देवाक नाका. मनशाक कितें जाय की म्हळ्यार संवसारांत बरी भलायकी मात्र जाय म्हूण मनीस चिंता आशेता, पूण सोम्याच्या वाटेन चलतले आनी सुवार्थेन येताना सुखाची जिणी ना, कश्टांची जिणी उडास दवरा. आनी कोण ह्या कश्टांच्या जिणयेंत मुखार सरता, कश्टांची जिणी म्हळ्यार सोम्याची जिणी, आनी ह्या सुवार्थेन कोण भागीदार जाता तो शेवट पर्यंत थीर उरता आनी तो शेवट पर्यंत सोम्या सोवें रावता. कोण ह्या सुवार्थेक भागीदार जाता, न्हय संवसाराचें सुख बगार संवसारांतले कश्ट स्विकार करता. आनी जेन्ना त्या संवसाराचे कश्ट स्विकार करतना तूं समाधानान जियेताय, जेन्ना तूं समाधानान जियेताय, जेन्ना तूं सोम्याच्या सुवार्थेन तूं आसाय जाल्यार ती तुजे कश्ट कश्ट न्ही, बगार ते तुजे कश्ट तुका आनंद हाडटात. इस्त म्हजी शिकवण आतां तुमच्या मुखार आयकोवया. पयलें देवाचें उतर फिलिपिकारां बरयल्लें पत्र, सांत पावलोचें वय फिलिपिकारां बरयल्लें पत्र, अवस्वर 1 ओळ 20 आनी 7 आनी 20 आनी 9 मुसार आमी आयकोवया. फिलिपियन्स चॅप्टर 1 27 to 29 मुसार आमी आयकोवया. तुमची जिणी क्रिस्ताच्या सुवार्थेक फावो जाल्ली जावं. हांव तुमचे मदें येवन तुमकां पळोवचें जाल्यार, पयस जावन तुमच्या विशयान आयकुचें जाल्यार तुमी एक मनान आनी एक काळजान दृढ आसून सुवार्थेन हाडलेल्या बाबार्था खातीर झुजतात म्हूण म्हाका आयकोंक मेळ्ळो. हें आयको मेळो आज आमकां हर एकल्यात आमचे थंय. कित्याक सुवार्थेक तुमी एक जायचे, एक मनाची तुमी जाय जाय. आमी सगळीं हांगा आशिल्लीं पळय, भायर आशिल्लीं आमकां लायक ना, पूण हांगा आशिल्लीं आमी एक मनाची जाय जाय. त्या सोम्याच्या सुवार्थेक लब्धल्ले आमी जाय जाय. आनी मुखार
दुस्मानाक तुम्ही कांयच भिये नाका आणि जेन्ना तू आणि हांव या सुवार्थेक सुवार्थ म्हळ्यार कितें रोमन 10:17 ऐका रोमन 10:17 एक वेळ ऐकूया तर संदेश ऐकल्या निमती संदेश ऐकल्या निमती आणि वो संदेश कोणा विशयंत क्रिस्ता विशयंत जेजू क्रिस्ता विशयंत संदेश जेजू विशयंत संदेश ऐकल्या निमती भावार्थ उत्पन्न वो जाता भावार्थ तुमकां उत्पन्न जाता आणि क्रिस्ताक परगट केल्या आणि निमती क्रिस्ताक परगट केल्ल्या वरवीं संदेश ऐकूंक मेळटा आज क्रिस्ता विशयन मात्र संदेश घेया मोगाच्या भावा भयणीनो तुम्ही सदांच काळजी येतल्यात हांवें जियेतलो तुम्ही जियेतल्यात क्रिस्ताक तुम्ही घेता जाल्यार मात्र आणि मुखार वास कितें वाचलें उडोवलो पाटी येवन दुस्मानाक तुम्ही कांयच भिये नाका कांयच दुस्मानाक भियेना कोण तो तुजो दुस्मान कोणूय तो आसूं दी कसली दुस्मान म्हणटाना एक मनीस म्हणचे तूं वचनाकात मोगाच्या भावा भयणीनो तुज्या कुडी वयर तुज्या कसलेय तुका एक पिडा जावन दी खंयची एक तोय दुस्मानच पूण तुवें भिवची गरज ना कोण पिडेक भियेता तो सलवता पिडा आसों दी पिडा ना आसों दी सोम्याकच महिमा जाय जे वय मू हां वास कित्याक हे तुमचे दृढपण हा. देवाचे एक आधार देणे ते हां तांकां नासाक वळ्या कोणाक नासाक दुस्मान तुजो कोणी तो जावन तांकां तो नासाक जर तर तुका क्रिस्ताच्या वाटेन चलतना मोगाच्या भावा भयणीनो तुमकां मुखार आयको मेळटलें क्रिस्ताच्या सेवकांनी श्री क्रिस्ताक स्वीकार केल्ल्यानी कसलो त्याग करूंक आसा घेवन तुमकां कळटलें तुम्ही तयार आसात की तसलो त्याग करूंक तर त्याग करता जाल्यार क्रिस्ताच्या सुवार्थे प्रमाणे तुम्ही जियेता जाल्यार मात्र तुमकां शेवट आसतलो आनी मुखार तांकां नासाक तांकां नासाक पूण हां. तुमकां बाचावेक पायतले तुमकां बाचावेक पायतले मोगाच्या भाव ही बाचावी आसा कोणा कडेन हे गरज बाचावी आमकां हांडिल्या जेजून आमकां बाचावी हांडिल्या आनी खंयसरी वचून जेजूच्या शिवाय दुसरें कितें आसा जाल्यार ती बाचावी न्हय मोगाच्या भावा भयणीनो ती बाचावी न्हय ते तांकां नासाक जावंक पुरो पूण आमकां ही सुवार्ता बाचावेक जावन आसा जाली मू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरूंक मात्र न्हय पळया आतां आयका सारकें आयका क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरूंक मात्र न्हय बागार ताचे पासत कश्ट सोंसचें देणे ऐकलें आमकां सुवार्थ म्हळ्यार कितें जालें बारी आरामाचें जिवन जावन गेलां लोकांक सगळ्यांक आरामाचें जिवन सूट बूट घाले ब्रेसलेट घाले कूलिंग ग्लास घाले आनी दिसाय नो म्हणून कोळ बदलिले गाडयेर गेले थंय गेले आतां पयलें बुकींग हांगा आनी एक बुकींग थंय ही सुवार्थ न्हय मोगाच्या भावा भयणीनो ही सुवार्थ न्हय सुवार्थेन कश्ट आसात त्याग आसा त्याग कष्ट हे सगळें घेवन तूं सुवार्थेन तुवें येवंक जाय संवसाराच्या आशेन तूं पडताय तुका सुवार्थ नाका संवसाराचें तूं सूख जाय तेंत भोगूंक तूं खुशी व्हरताय तुका सुवार्थ नाका तुवें सुवार्थ घेवन तुवें कांयच बरेंपण जोडल्या परीना आंगाचें बरेंपण तुमकां उलयना सर्गींचें बरेंपण थंयसर बरेंपण तें जोडीचें तर कितें जाता वास बागार ताचे पासत कश्ट सोंसचें देणे देवान तुमकां फावो केला जर तर तुमकां सुवार्थे खातीर कितें कश्ट भोगूंक मेळना जाल्यार तुमी संतोश पावो मोगाच्या भावा भयणीनो मॅथ्यू 5:11-12 माते वाचो शुभ वर्तमान आवाज स्वर 5 ओळ 11 आनी 12 ऐका म्हजे पासत तुमकां अपमान सोसूंक कोणा पासत क्रिस्ता पासत जेजू पासत तुमकां अपमान सोसूंक दगदणी बगूंक आनी सर्व तरांची गडपांकन तुमचेर आड उलयतात ते आयकोंक मेळ्ळा जाल्यार तुमी कितले बागी आयकोंक मेळ्ळ्यार मात्र सुवार्थेन तुमकां कितें आयकोंक मेळ्ळा सोम्या खातीर उडास दवरा सोम्या खातीर सोम्याची सेवा करतना कोणीय तुका कितें म्हणून दी तूं एक चिंता करची गरज हांवें चिंता करिना पयलें म्हाका चिंता आसली जेन्ना म्हजो संपूर्ण म्हजी सेवेक हांवें म्हजें दान दिलां मोगाच्या भावा भयणो तुमकां कळीत ना तें सोम्या खातीर एक मनीस दान जावन येता संवसारी आशे खातीर न्हय संवसाराच्या गरजां खातीर न्हय सोम्या खातीर सोम्याच्या भुरग्यां खातीर कितें तरी हांवें इल्लो वावर करूंक म्हाका सोमी फावो करीत गी ह्या सोम्याच्या भुरग्यां खातीर सोम्याच्या पांयात आयिल्ल्या खातीर तांकां सत कळीत जायत गी देखून इल्ले कश्ट दिवन म्हणी हे कश्ट मुखार दवर न्हू सोम्या मुखार तुमी खाल जावं जाच्याच गी सोम्या सांगता रावशात गी म्हणलो उद्देश एकच उद्देश म्हजो सोम्याच्या पांयात आयिल्ल्यांनी सोम्याक सोड केदींच वेचें न्हय जर तुमकां पिडा येवन दी मोरा पर्या पिडा आसल्यार ती घेवनूच रावा
स्वामी तुमकां बाचावी दितलो मोगाच्या भावा भयणीनो. येदळ म्हणसर संवसारांत हें सूख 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 म्हणून भोगता पळया, हें सूख न्हय मोगाच्या भावा भयणीनो. एक दीस तो खांटो जावन तुमच्या जिवितांत बदलतलो. हें सूख तुमी सुखा फाटल्यान यश जाल्यार, जर स्वाम्या फाटल्यान तुमी यशा जाल्यार, सूख ना जाल्यार स्वामी तुमकां सूख दितलो, स्वामी तुमकां संपत्ती दितलो. आनी त्या संपत्ती मुखार संवसाराची संपत्ती शुन्य म्हूण तुका बगतलें, खोयर म्हूण बगतलें. संवसाराचे पयशे, संवसाराचे धन, संवसाराची घरां, संवसाराचे कितें सगळें आसा पळय, तुका मागीर तो खोयर म्हूण बगतलो. त्या जल्मसर तुवें स्वाम्याची सुवार्ता तुवें मानून घेवंक जायना मोगाच्या भावा भयणीनो. स्वाम्याची सुवार्ता म्हळ्यार गम्मत न्हय, पार्टणी मुखार तुमकां दाखलो दितलो. धर्न हलतली, म्हजो जीव गेल्यार असल्या संगतीत हांव मेतेर जावचो ना. आनी तुमकां हांगा उलो दितलो, तुमकां मेतेर जावंक हांव सोडचो ना. पयलें सांगतालो, एका वसा म्हूण सांगतालो, तस्सो आज हांगा उबे रावन सांगतलो, आनी मुखार वचा नाका म्हूण सांगतलो. दाखलो दिवन देवाचें उतर दिवन. ह्या खातीर सुवार्थांत आमी भागीदार जायचे. ही सुवार्ता अशी जायची जेजू क्रिस्ताक उक्त्यान प्रसार करूंक आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. जाली किती वळू संतोष आनी उल्हास पावा, कित्याक सर्गरासांत या तेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. तुमकां संतोष खंय हांगा जाय की सर्गीच्या राजान जाय? तुमीच म्हाका सांगा. म्हाका ह्या संवसाराचो संतोष नाका, देखून सर्गींचो संतोष जाय म्हणून हांगा उबे रावन तुमच्या मुखार आसा. इतल्यांत ह्या सर्गींच्या त्या राजा खातीर आमी संतोष पावोंक जाय. हांगा कांय इल्लें दूख मेळ्ळें जाल्यार सोम्या खातीर सोंसून व्हरा. हांगा कांय इल्ली पीड आसा जाल्यार ती शाश्वत न्हय, उडास दवरा. हांगा मनशा घेवनची पीडा शाश्वत न्हय, ಶಾಶ್ವತ ಅಲ್ಲ. ಇಲ್ಲಿರುವುದು ಸುಮ್ಮನೆ, ಅಲ್ಲಿರುವುದು ನಮ್ಮ ಮನೆ. ಎಲ್ಲಿರುವುದು? हांगा कसले बंगले आसून दिता तुमी पळयला मू. केदे केदे बंगले आशिल्ले आपणाक शुडकर मेल्यात, केदे कडेन आसता आशिल्ले सगळे वचून उरला संख्या वचून पडून मेल्ल्यात. आनी खंयच्याय बांयत आनी खंय खंय वचून मेल्ले आसात की ना आमकां खळीत आसा की ना. पूण काही येना तुल्लो सुखान जिवन आसा, दिसपडतो ग्रास ताका आसा. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी इल्ले मुखार येया. आत्मीक जिणेंत आमी इल्ले उर्बेस जायचे, वाडावळ जायचे. पुरो संवसार भोंवले, संवसार म्हण चिंतून आसा पळय ते इल्ले फाटीं दवरया. आत्मीक संगतीक मुखार येवया. आत्मीक संगतींत केन्नाय कॉम्प्रोमायज करिनाकात. कित्याक थोडे दाखले तुमकां दिता जाल्यार तुमकां दुखोवंक पुरो, आयकता जाल्यार दुखोवंक पुरो, पूण म्हाका दुखचें ना. ह्या फुडें तुमी म्हाका कांय बेजारच ना. हांवें तसलो निर्धार घेवन ह्या जाग्यार आयलां. बेश्टे खाणयो घेवन येवना. देवाचें उतर सत स्विकार कर, जायतीं वर्सां स्विकार कर. सगळें सांडून चिंती नातल्यो. काम घाली उरला केलो भावान. 1,20,000 सांबाळाचो आसले पोस्ट म्हाका दिल्लो. त्याच घडये हांवें चिंतूंकूच ना. भुरग्यांक विचारलें, बायलेक विचारलें, तूं फाटीं ये म्हणून तितलेंच. कितें जाता म्हणलें कळीत ना. आनी खंयचेंय हांव सोम्या खातीर निर्धार करता, फाटीं चिंतना म्हाका बावट त्याच कडेन उसारता जाता जालें. हांव फाटीं पडे चिंतना, कित्याक हांव जाणा हो संवसार म्हाका शाश्वत न्हय. ह्या संवसारांत जियेतना बऱ्यांतलें बरें म्हाका देव दितलो. जर हांव सोम्याच्या सेवेंत भद्र आसा जाल्यार म्हाका खंत आसा की तुमी चिंतूंक पुरो. हांवें पयलीं हांगा उल्लेख केल्लो न्ही की सुवार्थेक धर्मार्थ सुवार्ता. पूण तुमी चिंतूंक पुरो, हो कित्याक वचो काय, काम ना, हे ना, कोणी सोडीत की. ताची म्हाका आशा ना. म्हाका आशा आसा एकच, सोम्याची सुवार्ता हांवें परगट करी जाय. सोम्याची वाट लोकांक दाखोवन दिजे. जशें जो हांव आयिल्लो सोम्याची वाट तयार करूं, तीच वाट हर एकल्यानी जाणा जाय. आनी सोम्याची वाट तयार करतना तुका कांय उणें पडटलें की. हांव अशें आसुल्लो, एका बाबान 2,000 रुपया हाडिल्ले. सीदा गेलो, वखदां गेलो, वखद हाडून आयलो. आनी एका बाबान 1,000 दिलो. गेलो, म्हाका कितें गरज आयिल्लेशें फ्रुट्सां कितें कालयले, गुळयो हाडून आयलो. कांय उणें आसा की मोगाच्या भावा भयणीनो? आमी आशा दवरता पयशांची कांयच उपकारा पडचें ना. जर तूं सोम्याची आशा धरताय जाल्यार तुका कितेंच उणें ना, कितेंच उणें आसचें ना. पूण त्या उतरा प्रमाणे, त्या सुवार्ते प्रमाणे तुवें आनी हांवें सोलोवंक आसा. येदोळ सोलोवंक ना, पूण आनी सोलोवंक मेळटा. ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿ ನೊಂದಿಗೆ, ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ.
सोडी नाका मगाच्या बाबडा या फुडा सोडी नाका धरलो हात सोडी नाका नांगराक हात धरलाय पुडक्याक धरलाय सोडी नाका मोरा पर्या विश्वासराव सोडी नाका कंचत्त दुस्मनाक मध्ये येऊन सोडी नाका कितेंय ते जाऊन दी जेजू मुखार दवर ऐकूया कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र आवस्वर 10 ओळू 20 आणि 7 20 आणि 9 सारकी आयकून घेवया. 1 Corinthians chapter 10:21 10:21-22 1 Corinthians 10:21-22 आस सोम्याचे कालसिंतले सांगत असं देवसराच्याय कालसिंतले तुमच्यान पियोंक जायना. जाता गे तुम्ही करनासात गी सारखे उतर देवाचे उतर म्हाका पटोवंक जायना पूण सर्वस्पराक सोम्याक पटोवंक जायना. या फुडा सोम्याक पटय नाका देवाक पटय नाकात. वास सोम्याचे पंक्तीर सोम्याच्या देवसराचे पंक्तीर बसून जेवंक तुमच्यान जायना. येदोळ जेवल्या जावंक पुरो आमी जेवल्या वय एका काळार जेवल्या पूण या फुडा सोम्याच्या पंक्तीर देवसराच्या पंक्तीर तुमकां बसूंक जायना. जर तुमी बसतात तिशीन अर्दें इशीन अर्दें करतात हें जिवीत तुमी होगडयतल्यात तितलेंच. आनी मुखार आमी सोम्याक राग हाडोंक पळयताव गाय. आमी सोम्याक राग हाडोवंक पळयताव गाय. आमी कितें ताच्या की बळवंत गाय. आमी कितें ताच्या की एक दाखलो तुमच्या मुखार दवरता जिवो दाखलो गेल्यात त्या हप्त्यान ह्या सप्त्यान जाल्लें घडीत तें हांवें पळयलां. एक सुमार आमचे क्रिस्तांवांचे आनी हिंदुवांचे मोपळ्यांचे हे सगळें एक संमेलन आसता न्ही. आजकाल जायते जावन आसा सर्व धर्म थांका वय मू अशें जावन आसा. अशें आसतना एक अनुभवार्थी म्हणजे हिंदुवांचो तो ताचें कितें पुरा स्पीच तो दिवन आसा आनी तो कितें म्हणटा जाणा थंयसर ह्या जागा आसात आनी ह्या जागाचे व्हडले आसात सगळे बसून आयकोन आसात. पळया ह्या उतराक कशें गी म्हणून आनी तो सांगता तांच्या त्या सैतानाची जायतीं नांवां काडलीं. म्हाका कळीत आसा तीं नांवां पुरा तुमच्या मुखार आतां उक्ते करिना हांव तीं नांवां जायते सैताची नांवां ताणें काडलीं. आनी हो सैतान आमकां सगळे तुमकां सगळ्यांक सोलोवन व्हरता म्हणटा हो कोण एका हिंदू भाव हे सगळे आयकोन आसात. आनी तो म्हणटा आमचो तो सैतान पाद्रा बायला आयला जाल्यार ताका एक बंडा व्हरून दिया. हो सैतान म्हणटा खंय पळया. आनी एका जाती आसा पळय तासो एकलो कोणी आयला ताका एक बंडा व्हरून दिया. ये हौदू बसावा हौदू अल्ला बसावा अल्ला. मोगाच्या भावा भयणीनो पळया आमकां स्वताची वळख दिवंक विसलेले आज खंय बसल्यात आनी कितें उलयतात तांचे आयकतात आनी तांकां तकलीफ बागवन आसात. आनी तांच्या मुखार आज अनपड जाल्ल्याक देवाची म्हणजे जाणवाय नातलेल्याक आज हांगा उबें केला आमकां उबें केला मोगाच्या भावा भयणो आज तांकां जाणवाय दिवच्या खातीर. आज तुवें आनी हांवें सोम्याच्या कालसींत सोम्याच्या जेवणांत येवसरच्या जेवणांत सांगाता बसोंक ना म्हळ्यार मागीर ना मोगाच्या भावा भयणीनो. सुमार म्हाका दिसता जुनाच्या पयलें हांव हांगा रेतेरे घेवन आसता घरांत आसतलो खंय वचनातलो. पूण एक पाटी म्हज्या आमच्या गुरकारीन तेदो मसलो मिसाक वतालो. तुमकांय सांगतलो मिसाक वसा रोसाक वसा सगळें वसा पूण आतां हांव तुमकां सांगता खंय वचनाकात. सोम्या सोम्या भद्र रावा. खंय गेल्यार तुमकां येंच जातलें थंय बसा हांगाय बसा. आनी कोणी सांगना येत सांगतले तुमकां. वाट वरनेच्या म्हणटान पळय तेच तुका सांगतले तेंय कर हें कर 2-3 दाखले जाता म्हाका चिंतूंक नातलो दाखले दिवचे नाका म्हण आसलो. पूण ह्या वेळार पवित्र आत्मा म्हणटा सांग ह्या लोकांक म्हणटा कित्याक तुमी अशें करिनजो म्हण खातीर. जुनाच्या पयलें अशें आसतना एक दीस म्हाका फोन आयलें. तिका गोत्ता आसा हांव हांगा मागण्यात आसा काली शुक्रार मात न्ही. अचानक मंगळार दीस तो नव्यान चलता ते लोकांक जेवण दिवंक आसा. त्या कुक्काक तें हुशार ना तांचो तो गुरकार पयलींच्या गुरकार गोव रांदता थंयसर. अशें जालां बाबा स्टॅनी कितें करया कोणूच नात. आतां मर्यादेचे सवाल आतां खंय तनाडचें सकाळीं कठीण तो शीक पडला कितें करया अशें म्हणटना फट्ट कर सांगलें जाय तो हांव येता 8 वरां फोन आयला म्हाका 2 पर्यंत जेवण हांव कितल्या लोकांचें म्हणून लोकांचें कांय तिणें सांगूं ना. थंय गेल्यार म्हाका कळलें की 400-450 लोकांचें जेवण जायचें.
आतां हांवें कितें केलें जायत म्हळें म्हजो एकच उद्देश कश्टांच्या वेळार कोणाक तुमी आदार दिवचे वय म्हूण पावचे न्ही हो उद्देश हांव घेवन गेलो वचून गेलो थंय येताना कांय ना थोडी 4 जाणां बायल आयल्यार म्हाका पळोवन न्हू हांव तो जेवलो आतां काल कितले लोक 400 450 जेवण जायचें म्हणटा ती आतां पुरा व्हडल्या चिकन घालून दवरल्या कोणी मागीर पूण हांवें सोम्या लागीं एक आदार मागलो सोम्या तुवें म्हाका एक बॉल दिलाय 5,000 न्ही 10,000 लोकांक थंयसर वाडची इतली कॅपेसिटी म्हाका दिल्ली आनी एक दीस थंय मस्कत आसतना सायटाक जेवण गेल्लें 10 वरार जेवण गेलां विपरीत पावस येवन एअरपोर्टान फुल्ल उदक भरलां जेवण गेलें तांकां मेळना लोक फाटीं कॅम्प आयला 2,000 लोक आशिल्लो बॉस मॅनेजर येवन म्हाका म्हणटा स्टॅनी आतां जेवण जाय कितें करया 11 वरार सांगलां 1 वरार जेवण जाय हांवें सांगलें राडीकर दिता म्हळें सकाळां पुरो रुमा गेल्यात आपयल्या दोगांक आपण पडकर 1 वरार जेवण दिलें त्या दीस म्हाका बोनस दिलो त्याच दीस म्हाका असिस्टंट सुपरवायझराचो पोस्ट दिलो ताणें बेश्टांनी आनी तेंच चिंतलें सोम्या त्या दीस तुका आसात म्हण त्या दीस तुवें करयलें सोम्या आज आनी जेवण पुरो रांदलें हांवें रांदून जाताना पाद्रा विगार आयलो विगार येवन म्हणटा हो स्टॅनी तुका जुदान हाडलें फादर जुदान म्हाका हाडूना म्हज्या सोम्यान म्हाका हाडलें जुदाचे आशिर्वाद म्हाका जुदाचे आशिर्वाद न्ही म्हज्या सोम्याचे आशिर्वाद म्हण पांय पाटीक हाडलो आज मुसर हांवें पांय दवरूना आनी दवरचोना दवरचोना हे म्हज्या जिणेची कथा आज तुमच्या लागीं उलयता खाली देवाचें उतर न्ही म्हजी जिणी म्हज्या सोम्याक हांवें दाव दिल्या मोगाच्या भावा भयणीनो कसले विघ्न येवन दी कसले अनवर येवन दी सोम्याक परगट करतलोच सोम्याक मात्र परगट करतलो आनी सोम्यात तुमी भद्र रावचे जाल्यार तुमचें संतोशाचें जिवीत ह्या संवसारांत आसतलें आनी एक घडीत मोगाच्या भावा भयणीनो म्हाका सांगूंक नाका आसलें पूण कितें करचें सांगचें पडटा तुमकां लोकांक कित्याक तांची सूख दाखोवंक न्ही बघा तांणी सोम्या थंय भद्र रावच्या खातीर ना तर एक दीस येतलो तांकां हें खामंत आसतना मागीर काल आमच्या तसल्यांक तुमच्या तसल्यांक देव उबें करतलो आनी आयकोन म्हजी ती धर्न हालल्ली तुमी जाणात एक पुण्यक्षेत्र आसा थंयसर जायत्या वर्सां थंय मीस पेटोवचे थंय आसले ह्या जागेत खोला पेटोवन आसले खंय जाणात तुमी आनी पळया न्ही गी आनी जेन्ना तांकां ते खळी जावन वर्सां गेली आतां मागीर उपरांत तांच्या सैतान खाण वेलें आतां थंय आनी अजापान जायना म्हण ताणीं सांगलां कोण करनासतले आनी कित्याक म्हळ्यार म्हज्या तरणाट हांव म्हज्या गांवांत आसल्या वेळार हांव ल्हान भुरगो आसतना तो ह्या जागांत म्हाका येल्लें त्या सैतानाच्या पुरा भितर मांट्यांनी भितर कांय जाणां वशेत कांय ना ताणेंच म्हाका वाट दाखयल्ली मोगाच्या भावा कोण म्हज्या दोसलो न्ही PhD केल्लो आज हांव तुमकां कितें सांगता म्हळ्यार आज हातूंतल्यान वाट ताणें येयल्या आज ती वाट हांवें सांडल्या म्हज्या सोम्याक हांवें घट्ट धरला मोगाच्या भावा भयणीनो आनी एक दाखलो दिता हांव मागोन आसुल्लो आनी त्याच वेळार जुनांत जाल्लें घडीत त्याच जुनांत हांगा विनवणेचें मागणें सुरू जालें आनी हांव विनवणीक हांगा अनावन्स केल्लें फाटीं फुडें पळोवना पुरा दीस कितें पुरा दीस गी तुका काम ना की म्हाका कामी आसा सगळें आसा पण सांगूं नाका देवान पूण थंय गेल्ल्या उपरांत म्हजें जिवीत कशें बदल्लां म्हण तुमकां आज कळी जातलें हें धैर्य खंयच्यान आयलें आज हें जिवीत खंयच्यान आयलें बेभिरांत म्हजी गेल्या मोगाच्या भावा भयणीनो फाल्यांचें आयचें परवांचें खंयच गरज ना जेजू सगळें दिवन आसा म्हाका बऱ्यांतली बरी न्हीद दिवन आसा बऱ्यांतली बरी भलायकी दिवन आसा बऱ्यांतलें बरें कितें म्हूण सांगूं सोम्या थंय कितें उणें आसा मोगाचें कितें उणें आसा की पूण तुजो वेळ त्या सोम्याक दिल्ल्या बरवी आनी हांवें मागून आसलो गुपीत आनी एक दीस आमी मंगळार दीस मागण्याक येताना थंय त्या घरच्यांनी मागलें म्हळ्यार ताच्या दुवेक त्या कुटुंबा म्हळ्यार सोम्या सोवे रावूंक हांव तें काम करनासा एक दीस तरी त्या म्हज्या दुवेक सोम्या सोवे रावूंक एक ताका वाट उक्ती कर सोम्या म्हूण ताणें मागतना आनी तेंच मागलें म्हज्या मतीन गेलें कशें थोडे आयलां हांवें मागलें दिव्या केदाळे आशेताले ताका रजा म्हणली बिलकूल मेळनातली बिलकूल ताका रजा दिनातली ताचेरूच सगळो बरो असो त्या मॅनेजर बसान दवरला पळया हांवें सोम्या लागीं म्हणलें सोम्या म्हजें मागणें हेंच सोम्या त्या भयणीन मागलें न्ही गी सोम्या दिव्या की हप्त्यान एक दीस म्हण ताका येवंक फावो कर अशें मागलें आनी दुसरे फावटी हांगा नायजील बसोन आसा हांव फटी मारतना नायजीला उठलो सोम्या ताका एक दीस न्ही सगळो दीस हर एक दीस ताका सोम्याच्या सेवेन दवर सोम्या म्हण ताणें मागलें कशें एक मागणें पळय मागलें सोम्या पळय मागलें पळया आनी उपरांत मोगाच्या भावा भयणूक हांवें कांय सांगूं ना
पूण सोम्यान कशी वाट उक्तेली सांगो न्हू 15 दीस हांव मागण्यात निरंतर आसुल्लो पूण 15 दिसां भितर ती खबर ताका मेळ्ळी आनी त्या दाडा ताणें वर्सांत एक दीस वस्ती रिती करून ताका रजा दिली पळया गेल्या त्या वस्ती रितीन केली आतां हो शेनवार रजा दिवंक कोणाक दिवंक तांकां जायना कंपनी जायना पूण शेनवार असो दीस ताणें सांगलें हांव आयतारा काम करतां म्हाका शुक्रार ह्या शेनवार रजा जायना म्हणून जालें आतां धन्या कळ्ळें हें आतां काम सोडता हांवें हाका सांगलें काम सोड देव तुका वाट दाखयतलो आनी अशें म्हणटना पळया न्ही शेनवाराची रजा ताका दिली हरी एका म्हयन्यान ह्या म्हयन्यांत दिल्ली हरी एका म्हयन्यान ताका हरी एका हप्त्यांत शेनवारा ताका रजा दिल्या पूण हांगा वचून घरा वचून तें सगळी रात ताणें काम करचें तें ओप्पलें पूण सोम्याच्या पांयार बसून अवकाश मेळ्ळो की ना मागण्यान कितें जावना आमी चिल्लर म्हण चिंता मागणें चिल्लर न्हय मोगाच्या भाव सत्यवंत बळवंत नितीवंत देव तो सर्गानी संसाराचो एक ಒಂದೇ ಒಂದು ಆಸೆ ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಜೊತೆಗೆ ಬಾಳುವ ಆಸೆ ಬೇರೆ ಯಾವ ಆಸೆಯೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಸೇವೆಯ ಮಾಡುವ ಆಸೆ ಬೇರೆ ಯಾವ ಆಸೆಯೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಸೇವೆಯ ಮಾಡುವ ಆಸೆ ಒಂದೇ ಒಂದು ಆಸೆ ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಬಾಳು आजच्यावरती आशा आसा मोगाच्या भावा भयणीनो आतां मुखार वास आमी सोम्याक राग हाडोवंक पळयता गाय आमी कितें ताच्या की बळवंत गाय आमी काय ताच्या की बळवंत कोण तो एकलो बळवंत ताच्या हाताखाल तुवें रावो जाय आनी कोणाच्या हाताखाल न्ही माते वासो शुभ वर्तमान अवस्वर 16:20-4 ऐका देवाची दुडवाची साखरी करूंक जायना देवाची साखरी करता जाल्यार देवाचीच साखरी कर दुडवाची साखरी करता दुडवाची साखरी केल्ले आज देवाचे सेवेक म्हण आयिल्ले पुरा वाटी गेले उरले तुमच्या दोळ्या मुखार आसा 7 मोगाच्या वास माते वासो शुभ वर्तमान अवस्वर 16:20-4 कोणाकच दोग दन्याची साखरी करूंक साध्य ना कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो वा तो पयल्याक लब्ध जातलो आनी दुसऱ्याची बेपरवा करतलो दुसऱ्याची तो बेपरवा ताका जायना मोगाच्या भावा भयणो खाली नाव आसते काम का वाचते म्हण मात्र गरजेचे कितें मात इल्ले कश्ट आयले इल्ले पीड आयले इल्ले वायट घडलें कांय इल्ले दुस्मानान कितें आडायलें गेलो ना राव सोम्याच्या पांयां तळा राव अखेर पर्यंत राव आनी फळे तुका संतोष जाय संतोष म्हजो वर्त सोमिया तुझ्या घरा रे मोगाच्या भावा भयणीनो पळया न्ही तुमच्या संवसारी तुमच्या कार्यांत तुमी म्हाका आपयतात पयलीं आपयलां पूण आनी आपोवंक वचना नाकात ह्या नाकात दया करून तुमकां सांगता म्हाका तुमच्या संवसारीक कार्यांक तुमी आपयनाकात हांगा कसली कार्यां आसात तुमच्या घरांनी मागण्याक पाद्रबान पोरगुलो दिला 3 वरां मुसार हांव मागणें करूं सांगता म्हणून म्हाका कितलो संतोश जालो जर हांव आतां सांगता आनी कांय एक दीस एक्स्ट्रा करतले आनी 3 वरां म्हणटा 6 वरां जालीं की ना तशें आसा जाल्यार तुमी खंयच्या वेळार पळया हांव तयार आसा आमचे सगळे पाद्री तयार आसा आज हो संतोष हांवें आपणायला पळय हो म्हज्या जिणेंत पयिल्लो संतोष ह्या संतोषाक तुमचो संवसाराचो खंयचोच संतोष म्हाका ना हें सत मोगाच्या भावा भयणीनो जेजूच्या मोगांत येता आसतना तो जेजूचो मोग जायचे जाल्यार तुका दुखाचें तसली परिस्थिती येताना पळय सोंड न्ही रायाचें पयलें पुस्तक अवस्वर 18:20-1 तें एक उतार आयकुया 1 किंग चॅप्टर 18:21 वाच एलियान सगळे परचे मुखार येवन म्हळें आनी की कितलो काळ तुमी 2 दोणींनी पांय दवरून रावतल्यार कितलो काळ तुमी 2 दोणींनी पांय दवरतात आनी मुखार सर्वेस्पर देव तर ताचो पाटलाव करा बाल तर ताचो पाटलाव करा क्लियर सांगता दिसता वय मू तर ताका इल्लो जागो आका इल्लो जागो कित्याक मोगाच्या भावा भयणो पळया न्ही आमी जेजूच्या नांवान आमी मागता बापा लागीं वय मू आतां हेंच मागणें जाय जें आमच्या हर एका घडये कित्याक देवान म्हळ्यार पळय कशें आहा पळय जेजूस सोमी म्हणून आमच्या वांटा आमी उसता वय मू देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला बापाच्या उजव्याक बसला आमच्या खातीर तो बापा लागीं विनंती करता वय मू
आता आच्या बाय दुसऱ्या खंयचें आसा आच्या बाय दुसऱ्या खंयचें आसा आनी कोणाचें नांव जावं तें आसा तुमी आसा ते येता जाल्यार दोन दोन येत आमचो एक उद्देश आसूंक जाय पण आनी गे थोड्यांनी सांगलें परत म्हज्या कानान पडलें कोणी सांगलें म्हाका उडाश येवं नाता कोणाक म्हणून नाही हे सांगतात सडनली घरान कोणी मोर्न जालें आतां हांवें मोर एका ह्या जागान सांगलें खंय तुमकां रेस्पेर जाय जाल्यार तुमी हांगा येतात ते जरी भाशेन वशेत न्ही गी मोर्न जाल्यार तुमी हांगा हाडटात थंय वशेत न्ही गी म्हूण सांगतात खंय तांकां घरच्यांक पण आज ही खंत म्हाका ना सत्य सांगता हांव मेल्यार तुमकां पळोवंक कोणा मेळचो ना सत्य सांगता आतां सांगता कित्याक तुम्ही फाल्यार हाडचे नाका हांगा आसता दिसा म्हाका पळय एवढं सकाळी एवढं सांगला बाजराबान राती वजे नाकात मेळना हांव मेलो जाल्यार पयलें सांगून धरला कुडले नंबर आसा कार्ड आसा एक फोन करा ते येतात व्हरतात खंय इगर्जी केली खंय व्हरूंक ना ना खंय ना आळे हांगा आसा म्हजे यजमान दोगांयक व्हरूंक ना इथून मुसर आमची धैर्य मोगाच्या भावा म्हण हें धैर्य कोणें दिलें आज म्हाका खंयचो एकाले म्हणटात गुलाम पण ना क्रिस्त थंय आज म्हाका क्रिस्तान म्हाका स्विकार केला आज तुमी क्रिस्ता स्विकार केल्यार तुमकांय मागीर ती खंत आसची ना आमकां सेमिस्त्रीची खंत आनी खंयची खंत रेस्पराची खंत म्हणून भावान कितलें बरें सांगलें आतां जाल्यार म्हाका ती खंती आसची ना कशें म्हणून भावान सांगलां वयमू पळय आन बर ते सांगता खान दिनाका वयमू कितलें उतर आसा आनी सांगली आयकोन रेतीर केल्ली तर आज आन बर ते सांगता खान दिवन आसात रडचें कोणें सांगा म्हाका रडचें कोणी हांव पळय नानगी हांव एकलो मात कितें आयज रडुल्लो पूण ती साक्ष तुमकां आज परत तुमच्या मुखार दवरता कित्याक हांव तांच्या खातीर मागतांक म्हळ्यार म्हज्या जिवितांत ती साबार वर्सां पयलें जाल्लें घडीत ये वयर दवरल्यार खावळो काय वरीत सकयल दवरल्यार काय मूय काय साबत म्हणून म्हाका हांगा कितलो मुळे साबल्या वण्णी ताका मुळे साबनाचो म्हणून मोग केल्लो हांवें पूण एकच फावटी घडघडो मारलो म्हाका पूण गेलो थंय दिव्यान कोलाक जरीबद्र भाशेन न्ही आनी थंय गेल्ल्या वेळार मोगाच्या भाव वाट येयली तांणी तांची वाट दाखयली परत म्हाका पोंडांत पडचें पडलें थंय तान फाटी आयलो फादर जेरीच्या रेचेरेक आयलो आनी दुखांगळून आयिल्लो 2 वर्सांनी संतोष फाटी भरपूर संतोष पळयात हांव कित्याक तुमकां अशें सांगतां तुमकां खळीत जायना म्हाकाच्या भावा भयणीनो जेन्ना तूं सोम्या जेजूचेर बाबार्थ दवरताय असाध्य जाल्लें सगळें देव तुका साध्य करून दाखयता तुमी कितें म्हण चिंतात देवाचें उतर कितें म्हण चिंतात सारगी इल्लेशे कश्ट आयले वयमू इल्लें कितें जालें आमी सोड न्हू धांवचेंगी जेजूचें उतर कितें म्हणटा मोगाच्या भावा भयणीनो आज पळया तो संतोष कसो म्हाका फाटी मेळ्ळो एका काळार दुकांत थंय फाटी बसला पळय भाव विनसी बसला पळय थंय आसुल्लो इल्लें खाड सोड न्हू आज खाड सोडला हांवें मी शैला आसून तिथं हांव कित्याक सांगता हो संतोष दडतो जावच्या खातीर जेन्ना आमकां इल्ले त्रास येतात इल्ले कश्ट येतात आमकां अनवर येतात विघ्न येतात जावं पुरो आमच्या कुशे प्रमाणे आमी केल्ली विघ्नां थोडी विघ्नां आमकां भायर येता वयमू ह्या वेळार आमी विश्वास सांडचो न्ही श्वास सोडला गेलो तूं थोड्या फावटी शिता सुटकर न्ही या आनी कितें गेलो श्वास पूण श्वास सोडचो न्ही सोम्या मुखार खालतें जावचें तुजें वजें घेवन सोम्या मुखार ये आनी सोमी तुका समाधान दितलो तुजें वजें सोमी घेतलो आनी सोम्याचें हाळू वजें थर्मोकोल तुका दितलो तुजे रेवेची पटली हाडली पळय ती देव येतलो आनी थर्मोकोल वाऱ्यार उपचें तुका दितलो अनुभव तुका जाला गी तुमकां जाला गी हो अनुभव जावना जाल्यार वेळ येतलो तो अनुभव जोडा म्हाकाच्या भाव अनुभव जेजू तुका म्हाका कसो चलोवन व्हरता म्हणलो अनुभव देखून त्या पळयत तुमच्या सक्तीन आमी बरोवंक जाय मुगाच्या भाव म्हणून धैर्यान उक्त्यान कांय लिपोवंक ना सगळें आयकलां उक्त्यान कितेंच गुपीत उरचें नाका उक्त्यान परगट जावं दी सोम्या सोमी परगट जावं दी सगळ्या संवसारार एक उतर धरचें आनी एक उतर धरचें वयमू आमकां आत्मीक जाणवाय दिल्ल्या पळया कोणी एक आमकां आत्मीक जाणवाय दिता दिवच्या पयलीं आमी कशें आसता अनफड आमकां खंय कळीत ना वयमू खंय कळीत ना म्हाकाय खंय कळीत नातलें पूण एका सेवकान ती जाणवाय दिवन दिवन जाणवाय येताना सत कळी जाताना मागीर हांव तूं कोण रे म्हणचें गी तूं कोण म्हाका सांगू म्हणचें गी
अशें करता जाल्यार मोगाच्या भावा भयणो आमी निराशी जातले हांव आमी निराश जावंक हांगा आयिल्ल्या हांव निराश जावन आयिल्ल्या हांगा निराश जावन आयिल्ल्या वेळार आमकां निराशेन सोडलां की ताणें आमकां भद्र दवरलां घट केलां धैर्य दिता बोल दिता सदांच बाळटा जिवीत मोजें सुफळ करता माथ्या वाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 10 वळू 30 आणि 2 30 आणि 3 ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 10 32-33 देखून मनशा हुजीर जो कोण आपूण म्हजो पाटलावदार म्हणून परगडता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर म्हजो म्हणून हांव परगडतलो जर तूं परगड करताय सर्गींचो बाप कितें म्हणटा सर्गींच्या बापा म्हज्या बापा हुजीर सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर म्हजो म्हणून हांव परगडतलो म्हजो म्हूण हांव तुका परगड जर तूं हांगातूं हें सत लिपोवन दवरशी जाल्यार तुका थंयसर हांव वळखना म्हणटलो हे दीस जेजू हांगा आमकां वळख जाय तेंचे आसूं पुरो सगळ्यांची वळख आसूं पुरो कितली वळख आसल्यार थंय येताना तो तुका वळखूंक ना कित्याक तुवें सत लिपोवन दवरलाय सत तुवें उक्त्यान करूंक नाय कोण जेजूस येता निराश जायना आनी मुखार मुखली वळ पूण मनशा हुजीर जो कोण म्हाका नाकारता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय नाकारतलो पळया जर तर तुमी हांगासर नाकारतात सर्गी बापा हुजीर तुमकांय हांव नाकारतलो म्हणटा जेजू हें कोणाक उतार आमकां म्हाका पयलें आनी आमकां देवाचें उतार आयकता जाल्यार तुमकां देखून मोगाच्या भावा भयणीनो देवाचें उतर पळया जुवांव देवाचें उतर पळया तो कसो तो एक वाट सोम्याची वाट तयार करूंक आयिल्लो जुवांव वयमू तो आपणा विशयान उलयता कोणा विशयान उलयतालो तो जेजू विशयान उलयतालो वयमू लुकाच्या शुभ वर्तमान अवस्वर 3:15-16 आयकूया लूक 3:15-16 लोकांचो अत्रेक आतां वाडोन येतलो आनी जुवांवूच कांय क्रिस्त गाय म्हूण हरी एकलो आपल्या मना भितर चिंतूंक पडलो त्या पासत जुवांव सगळ्यांक सांगी लागलो हांव तुमकां स्नान दिता उदकान पूण म्हजे प्रास सक्तीवंत एकलो येवचो आसा ताच्या वाणाचो बांद सोडूंक सयत हांव ताच्या वाणाचो बांद म्हळ्यार कट सोडोंक सयत हांव योग्य न्हय हें उतर मतीक व्हरा जुवांव पळया न्ही कुद्दू म्हणटा त्या वाणाचे कट सोडोंक ताच्या वाणाचे कट सोडोंक सयत हांव योग्य न्हय तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान तो स्नान दितलो आनी जुवांव कितें कशें स्नान दितलो उदकाचें स्नान दितलो उदकाचें स्नान काळी गुर्त मात माते वाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 3:11 आयका मॅथ्यू 3:11 देवा थंय तुमच्या पाटी परतवण्याचो गुर्त म्हण पाटी परतवण्याचो एक गुर्त म्हणून हांव तुमकां उदकान स्नान दिता पूण म्हज्या फाटल्यान येता तो म्हजे प्रास बलिश्ट ताच्या पांयाच्या वाणो वावोंक सयत हांव योग्य पळय हांगा वाणो वावोंक सयत तो तितलो ल्हान करता पळया न्ही पूण मनीस कितें करता उदकाचें स्नान धरता पवित्र आत्म्याचें उज्याचें स्नान सोडता मनीस नाश जावचें मिसता उदकाचें स्नान नाश जाता नाल्या म्हणटाना तें उरता तशेंत बायलो चिकोल काडूंक मात वय उदकान नाताना आमी कितें जाता हांव कितें तुमकां सांगता म्हळ्यार तें उदकाचें स्नान पातकी जिणी बदलूंच्या खातीर गुर्त मात्र वयमू पूण तें धरचें गी हांगा उज्याचें आनी पवित्र आत्म्याचें स्नान धरचें मार्काचो शुभ वर्तमान अवस्वर 1:7 आनी 8 आयका मार्क 1:7-8 अशें ताणें प्रसंग केलो म्हज्या फाटल्यान म्हजे प्रास बलिश्ट एकलो येता बागोन ताच्या वाणाचो बांद सोडोंक सयत हांव योग्य न्हय हांव तुमकां स्नान दिता उदकान तो तुमकां स्नान दितलो पवित्र आत्म्यान आज हें स्नान मोगाच्या भाव आज हांगासर आमी उतर आयकता पळय हें आत्म्याचें स्नान जावन आसा निरंतर आमकां ताचो आमचो आत्मो नितळ करता तो उजो म्हळ्यार ताच्या उतरान आमकां तो दोन नितळ करता वय मू हें साश्नाक भलचें जावन आसा देखून सांग पावल सांगता न्ही कोरिंथकारांक बरोवन पयल्या पत्रांत अवस्वर 17 कितें म्हणटा पळय म्हाका पवित्र स्नान दिवंक धाडिल्लो न्हय तो सीदे सांगता पळय आयका 1 Corinthians chapter 1:17 पवित्र स्नान दिवंक म्हण कांय हांव क्रिस्तान म्हाका धाडलेलो न्हय
म्हाका धाडलेलो सुवार्ता परगट करूंक. पळया न्ही तें क्रिस्ताच्या कुर्साचे बोळ ना पयस जायनाशें मनशाच्या जाणवायेच्या उतरा विणे ती परगट करूंक म्हण. पळया न्ही मगाच्या भावा भयणो, क्रिस्ताक परगट करूंक म्हाका उदकाचें स्नान दिवंक धाडुल्लो न्ही, क्रिस्ताक परगट करूंक म्हाका ताणें धाडला म्हणटा तो. कसो धैर्यान आसा पळया. ताणें थोड्यांक पयलें स्थान दिल्लें थोड्यांक, पूण तें गरजेचें न्ही. तो म्हणटा आतां म्हाका क्रिस्त परगट जायचें, केवळ क्रिस्त परगट जायचें मगाच्या भावा भयणो. मार्काच्या शुभवर्तमान 8:30-4 आणि 30-5. मार्क 8:34-35. पळया, कोण म्हजो फाटलाव करूंक शकता. ऐका. उपरांत आपल्या शिसांक आनी लोकांक सांगता आपोवन तो म्हणालो, कोणीय मनीस म्हजो पाटलाव करूंक कुशी व्हरता जाल्यार तो आपणाकच इन्कार करूंक आपलो कुरीस उखलून घेवं आनी म्हज्या फाटल्यान येवं. जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता, आनी जो कोण आपलो जीव म्हजे पासत आनी सुवार्ते पासत होगडायता, सुवार्ते पासत जेजू खातीर सुवार्ते खातीर होगडायता, तो आपलो जीव निसायकी वाटयता. उडास दवरा, हें गरजेचें. सुवार्ते खातीर सोम्या खातीर जर तूं जीव होगडायताय जाल्यार तूं कितेंच होगडायनाय. कोणा सांगाता तूं सुरक्षीत आसाय? जेजू सांगाता तूं सुरक्षीत आसाय. आज ह्या सुवार्त्या खातीर वावरा मोगाच्या भावा भयणो. जावं पुरो पळया, सुवार्थ सगळ्यांक आतां सुवार्थ परगट करून सगळ्यांक जाताय जायना. पूण पळय भावार्थ स्विकार केली कशी आशिल्ली जेजूच्या आनी ताच्या शिसांची गरजो सुदारशीत जाली ना. देवाचें उतर आयकोवचें, ही सुवार्थ आयकोवचें. आज ह्या कामांत मेतेर जाया. चड आनी चड मागण्यांत हांव परत तुमकां उलो दिता. मागण्यांत मेतेर जाया. तुमचें थंय कितें आसात म्हणल्यार आसा जाल्यार तें सगळें साध्य जातलें मागण्या वरवीं मात्र. एका काळार हांव हें मागणें म्हळ्यार चिल्लर म्हूण चिंतलो, जेन्ना म्हाका कळीत जालें सर्वश्रेश्ठ जावन आसा मागणें. 1 घंटो भर म्हज्या सांगाता तुमकां रावोंक जालें ना. जेजून कोणा सांगलें? लोकांक शिसांक. ते 1 जाण आसले तांकां सांगलें. कित्याक तुमकां ताळच्याक तो राखोन आसा. कित्याक राखोन आसा? ताळच्याक. आनी त्या ताळण्यांत तुवें आनी हांवें सांपडनाशें मागणें करूंक जाय. आतां हांव जेन्ना ह्या मागण्यांत भरती जालो, मागण्यांत म्हजो वेळ हांगा मात्र न्ही, घरा हिसार हांगाच आसात पटी मारतना जाल्यार. वो म्हजो वेळ हर एक वेळ मागण्यांतच हांव करून आसा. संतोशी आसा, घरचीं कामी जाता, आनंद आसा, उल्हास आसा, सगळें आसा. खंत ना, भिरांत ना, कांयच ना. संतोशां जीव गुलामपणूच म्हणलें ना. सोम्या सवेंत रावची आशा, एकच आशा. दुसरी आशा म्हजी सगळी गेल्या. पयलें ये म्हणल्यार धांवतालो न्ही, आतां तुमी ये म्हणल्यार तुमीच धांवचे, हांव धांवचो मनीस न्ही. हांव म्हज्या सोम्या सवेंत सदां काळ संतोशान आसा. हांव कित्याक अशें सांगता? हो अनुभव जाला. हो अनुभव जाला कश्टांचे. म्हळ्यार आसा न्ही खंयच्या खंयचें, कश्टांचेर आयल्या वेळार तुजेर दिश्टाव लायता, मेळटलो दैवीक आदार तुजो घळय. अनुभव जाला देखून सांगता. कोणेंय बरयला म्हणून अनुभव हांवें जोडला देखून सांगता. हो अनुभव कश्टांच्या वेळार कोण आसलो? तो एकलो मात्र. ताच्या वरवीं आज हांव आसा, ताच्या वरवीं तुमी हांगा आसात. आतां म्हजेच तुमच्या भितर बसले आनी जायते कश्टांवर आसात की ना, पूण तुमी विश्वास दवरला की ना जेजूचेर? विश्वास दवरल्यार तुमी निराश जायनात. कुडीन पळय नाकात. कुडींत संवसार रितीन तुमी पळय नाकात, आत्म्या रितीन पळया. सगळे देवूच सोलून व्हरता. पळया न्ही, देवाचें इतलें सत जावन आसा. जर संवसारी बापूय आपल्या भुरग्यांक बऱ्यांतल्यो बऱ्यो वस्तू दिता जाल्यार सर्गींच्या बापा लागीं तुमी मागशा जाल्यार कितल्या वर्त्या मापान तो पवित्र आत्मो दिना जायत. चिंतलां गे आमी? जर पवित्र आत्मो तुमकां मेळ्ळो जाल्यार तुमकां मागीर दुसऱ्या कांय गरज आसा गी? सगळें तो दिता मोगाच्या भावा भयणीनो. सगळें तो तुमकां दिता. माथेवाचो शुभवर्तमान 9:10-30-7. कसलो त्याग हांवें तुवें करूंक आसा म्हळ्यार सुवार्ते खातीर. मॅथ्यू 10:37. म्हजे वंचड आपल्या बापायचो वा आवयचो मोग करता तो म्हजो शीत जावंक योग्य न्हय. योग्य न्ही. म्हजे वंचड आपल्या पुताचो वा धुवेचो मोग करता तो म्हजो शीत जावंक योग्य न्हय. आपलो कुरीस घेवन म्हज्या मेटांनी चलना. आपलो कुरीस हांगा उडास दवरिजे. आपलो कुरीस म्हळ्यार खंयचो कुरीस?
कोणसो कुरीस म्हज्या जिवितांत या तुमच्या जिवितांत तुमचे कश्ट ते जावन तुमचे कुरीस हर एकल्यांक त्या जिवितांत एक ना एक कश्ट आसात की ना अडचण आसा की ना हे सगळें आसा हे सगळें आसलें घेवन येया म्हाका कितली दूख आसा पिडा आसा हांव काही कुरवलाय घरा बसयत बसल्या कांय तोंदरे ना पांय सुद्दां काय ना हांगा आयल्या पांय सुत्ता पूण हांगा पांय सुद्दां काय बसून उबें रावन पूण हांव फाटीं सरताय जर आमचे पळया न्ही हे सगळें आसता हर एका मनशाक आसा कोणाक नातलो पिडा नातली कोणी आसा पळया पिडा नातलोच तो कोणी आतवर घरा पळया काही जाणां शेळ म्हण येता की ना हांगा पळय बरें हें करून टिश्यू पुसून आसता कित्याक शेळ आसा ल्हान ही शेळ म्हणते न्ही एके फावटी शेळ तुका व्हडल्या त्या घाल्या तापाच्या की चड व्हडले कश्ट जातात हे ल्हानशी शेळ जाल्यार ताच्या हांव तट दिना शेळ जाल्यार म्हण न्ही शेळ जावना म्हाका पूण हांव तुमकां कितें सांगता म्हळ्यार सोम्याच्या मोगांत सोम्या खातीर कितें म्हळ्यार त्याग आमी करी जाय मोगाच्या भावा भयणो सुखांत कोणी कितें करता पूण दुखांत कोण पावता आमच्या दुखांत कोण पावता आमकां जेजू पावता तर त्या जेजू खातीर आमी त्याग करूंक आसा की ना पळय हांगा कितें ती एक वळ पयलींची वळ वास ती कितें वाचली 37 गी वास म्हजे वंसड आपल्या बापायचो वा आवयचो मोग करता तो म्हजो शीत जावंक योग्य न्हय आज कोण आवयचो बापायचो बायलेचो घोवाचो भुरग्यांचो जर म्हज्या वरणी म्हणटा जेजू वरणी चड आतां ह्या वेळार पळय आज आमकां हांगा रेतीर आसा वय मू आमकां आनी खंयची गरज आसा जाल्यार ती गरज आमच्या कुटुंबाची गरज आमी इल्ली तेगे दवरिची वय मू देवाचें आयकून अशें सोम्या खातीर त्याग म्हळ्यार असो सगळें आसून उरिल्ल्यांतलें न्ही विधवेची काणी कशी उरिल्ल्यांतलें गी विधवेची काणी कशें आसलें पुरो सोम्या खातीर पळया न्ही गी जाकेवा भशेन कांय जालें इल्लें जाकेवान इल्लें म्हण दवरलें वय मू विधवेन कांय दवरूंक ना पूण तिका उणें पडलें गी सकाळीं आमी आयकलां वय मू त्या तेल उणें जालें गी मागीर थंयसर तें तेल विकून पयशे तांचें रीण फारीक केलें गी ना कोणें केलें हें सगळें सोम्यान हें तुज्या म्हज्या जिवितांत तें जायचें जायचे तो विश्वास त्या सोम्याचेर आसच जाय सकाळीं भावान बरें सांगलां न्ही गी आमी तें सोदता हांगा सोदता तें हांगा आसलें आमी कोणी पळयना हांगा आसली पुरो दुबळी न्ही गी दुबळी आमी दुबळी ग्रेस्तांच्याक आमी चड ग्रेस्त कितलेय संवसाराचे ग्रेस्त मनीस आसो न्ही मोगाच्या जर तूं सोम्याचो मोग करताय जर तुजे तितलो ग्रेस्त आनी कोणी ना सोम्याचो मोग तूं करताय जाल्यार तुजे तितलो ग्रेस्त कोणी ना देखून मोगाच्या भावा भयणीनो तेसलोनिकेकारां बरोवन सांग पौल सांगता आवस्वरे पहिल्या पत्रांत आवस्वर 1:5 आयकुया 1 तेसलोनी चॅप्टर 1:5 कित्याक आमी तुमकां सुवार्ता परगट केल्ली फकत उतरान मात्र न्ही पगार सक्तेन बगारे खंयची सखत ती म्हणजे पवित्र आत्म्याच्या बळान तो पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन तूं भरताय जाल्यार त्या पवित्र आत्म्याक तूं मागताय जाल्यार सदां तुमी पयिल्लें देवाचें राज आनी ताची खुशी हेर सर वस्तू तो तुमकां दितलो आमेन म्हणा तर कित्याक निरासपण कित्याक पयलें म्हाका जायती खंत आसली आतां खंत कित्याक ना म्हाका आशा पयशांची गेली वस्तूंची गेली आनी जालें तुज्या रोसाची काजाराची आनी खंयच्या फंक्शनाची खंयचीच आशा म्हणली ना गेलीच ती कशी गेली म्हणलें म्हाकाच कळीत ना सोम्या लागीं मागलें सोम्या ह्या संवसाराच्या आशेंत हें म्हाका पयस कर सालमा रायण जाणवय मागली वय मू हांवें मागलें संवसाराच्या आशेंतान म्हाका एक पयस कर आज ती आशा म्हजी गेली आज एकच आशा एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सोवे सदांच रावची म्हाका आशा ती एक घडीन येता पयलीं एक रेतीर सकाळीं आयला संजे गेल्या जालें तशें जालें न्ही गी आतां तशी आशा ना तुमकां सांगतना काय कळ्ळें विचित्र न्ही तूं पुरो हांवें हांगा मागण्यात सोम्याक लागीं मागचें हांवें सोम्या आयतार आसा पूण जायत्यांनी पात्रां आपणें एडवान्स केल्लें आयतारा रेती दवरयांक म्हणून हांवें म्हाका आतां कळना आयतार येतलें कोण येना सांगलां मात तांणी येनात येनात कित्याक म्हळ्यार कळटा मोगाच्या भावा म्हणून जर तुका वेळ आसा वेळ तुवें दिजे सोम्या खातीर फुरसत आसा म्हणून न्ही तुवें वेळ सोम्या खातीर दिल्यार मागीर हांव तुमकां कित्याक तुमकां बेजार जाता सांगतना तुमकां कळी जायना तें तो घूट आसा पळय
त्या मागण्याचो गुट तुमकां कळीत ना मोगाच्या भावणो. एक पटी येवन पळया, एक पटी येवन पळया, वेळ दिया. वेळ आसा म्हण नाकात. आज खंयी काम ना, खंयचें फंक्शन ना, कोणाक वचोंक ना, तशें न्हय. आसा जाल्यार तें सोडून येया. ताचो प्रतिफळ तुमकां कितलो मेळटलो तुमकां कळीत जाय. निराश जावन गेल्लो मोगाच्या भावा भयणो हांगा आसा तुमच्या मुखार. जाणात की तुमी हो संवसार नाका म्हणून एका वर्सा पयलें हो संवसार नाका म्हणून सोडचो म्हणून निर्धार हांवें केल्लो. पूण म्हज्या सोम्यान कितें केलें? तुज्या खातीर हांव मेला, तूं म्हज्या खातीर जिये म्हूण म्हाका मालयेंतल्यान देंवयलो सकयल. नाल्यांक उबो आसतो ना, त्या व्हडा आयकलें न्ही थंय ता फाटीं वता मागीर खंय ता न्हू. यमकोंडाची वाट वयमू तो राकोंत आसता, तुका यमकोंडा धाडूंक. पूण एकलो आसा, सोमी म्हज्या बगलेन रावलो. कोण रावलो? तुज्या कश्टा वेळार सोमी तुज्या बगलेन आसा. उडास दवर. जर सोमी तुज्या बगलेन आसा, तुवें सोम्याच्या बगलेर रावचें की नाका, रावचें की नाका मोगाच्या भावा भयणो. कोणी कितें सांगता म्हणून तुवें चलचें की जिणी ना मोगाच्या भावा भयणो. कितें वास परत वास ती सोळू. कित्याक आमी तुमकां सुवार्ता परगट केल्ली फकत उतरांनी मात्र न्हय, उतरांनी मात्र न्हय, बगार सक्तेन सक्तेन म्हणजे पवित्रात्म्याच्या बळान आनी आमकांच लाभलेले दृढ खात्रेन. खात्री मोगाच्या भावा भयणो. आज खात्री जायचे जिणयेंत. कितें जावं दी, कितें आसूं दी, हांव सोम्या खातीर रावतलो म्हणली खात्री. सोम्या खातीर हांव जी येतलो. हांव मरचो ना, कित्याक सोमी जी येता देखून हांवूय सोम्या सोमी जी येतलो. ಬದುಕಿದರು ನಿನಗಾಗಿಯೇ, ಸತ್ತರು ನಿನಗಾಗಿಯೇ, ನಾ ಬದುಕಿದರು ಯೇಸುವಿಗಾಗಿ, ಸತ್ತರು ಯೇಸುವಿಗಾ. आणि कोणा खातीर न्ही, एक उडास दवरा सोम्या खातीर. तिमोथीचें दुसरें पत्र वस्वर 4:1-2 ऐका. पळय सांग पावलो तिमोथी कशें सांगता. सोम्याचो शब्द गाजय, सुकाळी आखाळी सोम्याक स. आनी कांय फाटी फुडें पळय नाका वास. तिमोथीचें दुसरें पत्र वस्वर 4:1-2. देवा हुजीर आनी जशी जिव्यांची तशी मेल्ल्यांची सर्ती करूंक येवचो आसा त्या जेजू ख्रिस्त हुजीर, ताच्या येण्याची आनी ताच्या रायाळ अधिकाराची आण घाल हांव तुका ताकीद दिता. देवाचो शब्द गाजय. देवाचो शब्द कोण तो? हें कळीत आसा जय. देवाचो शब्द जॉन 1:1. जुवांचो शुभ वर्तमान वस्वर 1:1. देवाचो शब्द म्हळ्यार जेजू. जेजू गाजय. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो, शब्द देवा सोवे आसलो, शब्द देव जावन आसलो. पळया शब्द देव म्हळ्यार तो जेजू जावन आसलो. जेजू आतां वास पाटी येवन. देवाचो शब्द गाजय. देवाचो शब्द गाजय. सुकाळी आनी आकाळी. सुकाळी आनी आकाळी कश्ट आसों दीत, कश्ट नासतना वचोन दीत. ह्या कामान मग्न सा. सर्व सोसणिकायेन तांकां बेस्टावन तिदवून आनी उत्तेजन दिवन तांकां शिकय. शिकय उत्तेजन दिचे तिदवी जाय. हांगासर पळया न्ही त्या बरें उतर आसा हेब्रू 12:5. आतां वाचून दी. पण थंयसर एक तुका तिदवी देवाचें उतर एक वास वास वास. हेब्रू 12:5 वास. आपले पूत कशें देवान तुमचे लागीं उलयलेली उत्तेजनाची उतरां तुमी विसरल्यात गे म्हज्या पुता. सर्वेस्पोर तुका तिदवितना, सर्वेस्पोर तुका तिदवितना ताका चीत दिवंक सुका नाका. ताका चीत दिवंक सुका नाका. तो तुका बेस्टायतना. तो तुका कोण बेश्टायता? तुमी चिंतात स्टॅनी बेश्टता हांगा कोण उतार दिवचे या पाद्र्या बेश्टता तुमी चिंतात गी. हें कोणाचें उतर? तो म्हळ्यार कोण? सर्वेस्पोर देव तुका तिदवितना बेश्टायतना तुजें दैर सांडी नाका. दैर सांडी नाका. कित्याक जांचो सर्वेस्पोर मोग करता तांकां तो शिक्षा लायता. म्हळ्यार मोगाच्या भावा आमकां कळीत आसा गी. सर्वेस्पोर आमचो मोग लायता म्हणजे शिक्षा लायता. कित्याक जॉना प्रवादीच्या ती प्रस्तावना तुमी आयकल्यार सर्वेस्पोराच्या दयेक खाकुळतेक मीतमेर आसा गे. पूण तो पातक्यांक शिक्षा लायता तरी तांचो संपूर्ण नाश जावच्या खातीर न्हय, बगार तांकां सारक्या वाटेक हाडच्या खातीर तो शिक्षा लायता आनी तांकां तो बक्षिता आनी ताच्या समोर तो उबें करता. पूण आज कितले जण ही शिक्षा म्हूण पाद्रा बांदिली ह्या भावांनी सांगली म्हणून सोडून सरले वयमू. पूण कोण मोगाच्या भावा भयणो पळया 5वी ओळ वाचता वाटी न्हू 2 तिमोथी 4:5 वाच. पूण तूं सहज संगतीने जागृत राव. तूं सर्व संगतीने जागृत राव. कष्टामध्ये सोसणिकाय दाखय. कष्टामध्ये सोसणिकाय दाखय.
कष्ट असा म्हणून बियन धावा नाका. कष्ट पीड असा वैमू पीड आता तुका चिंता चड तुका पीड आता तुका बसोंकूच जायना तुका रास्ताय वैमू आता पिडा इल्ली गुण जाय म्हणटा तुवें मागीर तेंता लो फाटीन विसरचेंगी. ये जी तुज्या पांयान तळा तुजी पिडा बरी जातली. तुवें एक उतर सांगल्यार पुरो म्हजो साकर बरो जातलो. आयकला म्हण तुमी. सम्या तुवें एक उतर सांगल्यार म्हजी पेंकटाची दूख बरी जातली. जाता की ना. म्हजो पांय बरो समान जाता की ना. म्हजो विश्वास वो तुमचो विश्वास असो तो आसा जाय म्हण हांवें सांगचें तुमकां. खंयच्याच रितीन तुमी सम्यातान पयस रानाकात मोगाच्या भावा आनी भयण्यांनो. संवसार आनी मुखार जायतो वायट आसा. आज संवसाराचें वायट म्हाका तें कळ्ळी आतां खंयच्याक वसान हांव म्हाका तें कळ्ळी ती जायना. पूण पळय संवसारांत आज पाताक सोदूंक हाडून पळयता खंय कसल्या कश्ट आनी खंयच्या पाताक आसा सोदतात खंय आजकालची. पूण कश्टांत दृढ राव थीर राव सम्या सवें घट्ट राव. मॅथ्यू 10:22 आतां आयकुया आमी. माथ्या वाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 10:22. आणि तुम्ही म्हजे पाटलावदार म्हणले खातीर पळया तुमी म्हजे पाटलावदार म्हणल्या खातीर सोमेस्त तुमचो द्वेष करतले. सोमेस्त पळय हांगा कितें आसा पळय एकलो दोगा म्हणून सांगला हांगी. जर सोमेस्त तुजो द्वेष करता जाल्यार पूण शेवट पर्यंत थीर रावता पण शेवट पर्यंत ह्या सोम्याचेर तुमी विश्वास दवरून थीर रावता जाल्यार तो बाछाव जातलो. तो मात्र बचाव जातलो. कोण बचाव जातलो. सोम्याचेर थीर रावतलो. जेम्स 1:12 जाकोबाचें पत्र अवस्वर 1 ओळ भरा. कष्टांचे वेळी दृढ रावता कष्टांच्या वेळी दृढ रावता. तो मनीस बागीस सै. पळया न्ही कष्ट आयले म्हणून तुवें फाटी जावचें न्ही. त्या वेळार तुवें धैर्य सांडचें न्ही. कितें वाच परत वाच. कष्टांचे वेळी दृढ रावता तो मनीस बागीस सै. आनी हे कश्ट कोणाक येता जाणान की कोण क्रिस्तांव वळखतात पळय तांकांच तेवचे कश्ट. कोण क्रिस्तांव साक्षी जाता पळय तांचेर तेवचे कश्ट. तूं क्रिस्त लागीं सरला तुका कश्टच. जर तूं तांच्या पण चिंती आमकां ते आमच्याच विशयान सांगचें जाल्यार आमच्याच कुटुंबा विशयान तें ल्हान एक विश्लेशण केल्यार पळय आमच्या कुटुंबाची जावंक पुरो आमी आतां कशें सोम्याक वळखता. सोम्याक मात आमी लागीं सरले वैमू ती लागीं सरनात पूण आमकां ती इल्ली पयस करतात की ना. आतां तांच्या कुटुंबान त्या फंक्शनाक आपयतात आमी वचना जाल्यार मागीर आमकां आपयतात ती ओ आतां दुसऱ्या कडेन गेला. म्हाका आतां खंयचें फंक्शन ना कोणाचे कुटुंबाचे फोन येना. फुल्ल ब्लॉक हांवें करूंक ना कोणाचें ना. कित्याक ना वस्त्यांनी आतां खंय अशें बरी ना आनी हाका जेजूच जाय जाला. तांकां जेजू जाय तांच्या कडेन जावं पुरो तांच्या भावार्थ. पूण आज म्हजो भावार्थ हांवें कोणाचेर दवरला. सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर तूंय बचाव जातलोय. म्हजें कुटुंब म्हणटा सकाळां घाल नाकात. म्हजें कुटुंब आतां म्हजें बायल मात्र आतां दिव्य आसा. आमी आतां तेका कांय तोंदर ना. पळया एके फावटी म्हाका उडास येता सांगचें पडटा. ती मागीर म्हणून घेवं पुरो कित्याक अशें ना मोगाच्या भाव म्हणून. हांव पळय हें दिव्य हांगा आसा हांगा डोटी आसा. हांव दाळ मिसाक येतलो ही मिसाक येनातली. हांव ताका येय म्हणनातलो. आतां आमकां अवकाश ना कित्याक आयतार हांगा बुकींग जाला फुल्ल आनी कोणाचें मदें कांय घालूंक जायना. पूण एक पीट अशें जालें एक पीट हाका आपयलें येवंक तयार ना. म्हज्या वत्त्याक एक पीट आयिल्लें तें वगूत कांय ना. मागीर ताणें सांगलें हांव तुवें वत्ताय गेल्ल्या तुका काय बेज जाता म्हण येटी आयिल्लें म्हण निजाय की ती भागी मोगाच्या भाव. हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार आमी पळया हें कित्याक म्हळ्यार सत हांव तुमच्या मुखार दवरता कित्याक हांवें बगलें सत. पयलें पाद्राक सांगतना म्हाका कितें बगतालें पूण निजाक हें सत जावन आसा. ते कोणाच्या नांवान मागतात. एका पिरगेचे वस्तू एकल्याच्या नांवान आनी एका पिरगेचे वस्तू आनी एकल्याच्या नांवान हें आमकां जाय की. जर तूं जेजूच्या नांवान तुवें मागलां जेजूचेर तुजो भरवंसो आसतालो आनी एकल्या मागतना तुका रावंक जाता की. पळया न्ही आनी गेल्या मागीर रिती कितल्यो रिवाज्यो कितल्यो एक लिस्ट पळयल्यार ती आतां बंद करूंक म्हाका फाल्यां. कित्याक म्हळ्यार आनी म्हाका गरज ना. सुमार बंद केल्यात सांगलां पोरा बंद केल्यात. थोड्यांचे मॅसेज्यो हांवें चिंतचें देवाचें उतर न्ही म्हणून देवाचें उतर धाडचें मागीर ते वाटो ते दुसरे व्हरतात. थंय ये हांगा ये थंय ये खंयच्यान ना खंय वचचें जेजूच्या पांयार आसा आनी आसतलो. निमाणो स्वास म्हणसर केदो म्हणसर सोलो येवंक जाता या बसोंक जाता तेदो म्हणसर हांगा आसतलो. आतां हो हॉल हांगा आसा जाल्यार म्हणचें हांवें हॉल आसा जाल्यार हांव आसा जाल्यार बसतलो वैमू. आज असलो बरोवसो वो बरोवसो आमकां निराश करताय. खंडीत निराश करिना. कोणें सोम्याचेर तितलो बरोवसो दवरला तो निराश जायना मोगाच्या भावा भयणीनो. पळया तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 3 ओळ 12 आयका. कोणाक हे कश्ट पळय.
जेजू क्रिस्त थंय भक्तींची कुशी वर्तेल्यांक कश्ट दग्ध सोसूंक आसतलेच. हां ऐकले गी कोणाचे रे? सौम्या जेजू क्रिस्ताचे रे? भक्ती भक्तीन जियेतल्यांक कश्ट दग्ध सोसूंक आसतलेच. पळय आसतले वय मू. तर आमी एक कश्ट सोंसीचे गिनाका. सांब पावलून कश्ट सोंसल्यात गिना, जेजून कश्ट सोंसल्यात गिना. जेजू वरते कश्ट आनी कोणा सोंसल्यात ते, पूण जाल्यार जेजूच्या शिसांनी कश्ट सोंसले गिना. तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्व 4:16-18 ऐका. 2 तिमोथी चॅप्टर 4 16 to 18. म्हाका पयले पावटी तनकेक उबो केल्ल्या वेळार कोणूच म्हज्या पक्षेक रावलो ना. सकदांनी म्हाका सांडून घालो. हाचे खातीर देव तांकां गुन्यांवकार करिना साव. पूण सोमी म्हज्या बगलेनच रावलो. सोमी म्हज्या बगलेनच रावलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली. ताणेंच म्हाका घटाय दिली. आज असलो एक विश्वास आमकां आसाच. कोणी तुका सांडतलो या कोणी तुका कितें म्हणटलो तें गण्य खरी नाका. जेन्ना आमी सोम्याक स्विकार केला आमकां इल्लें आयकूंक मेळटा म्हणलो बरो. जर तुका आयकूंक मेळटा आतां तुमीच म्हणचें. आतां तुमी कोणी म्हणचें ना जाल्यार म्हणचें. आतां तुमच्या भितर कोणी म्हाका दुर्सता, कोणी म्हाका कालें म्हणटा या पयलेंचे उडास करता कितें केल्यार तें आयकूंक मेळल्यार म्हाका कांय बेजार ना. आतां कित्याक आज म्हजी जिणी कशी आसा, आज हांवें म्हजो सगळो त्याग केला. आतां आनी कितें उरलां जाल्यार तें म्हाका कळीत करतलो देव. कित्याक म्हळ्यार संपूर्ण आतां न्ही जालो संपूर्ण आतां म्हणजे सोम्या खातीर तो जीवन आसा. संवसार असो म्हणजे कुटुंब असो या फंक्शन असो कार्य असो थंय हांगाय असो गांव असो थंय असो हांगाय असो सगळो हांवें तें काण सोडलां. आतां काली सोम्याक तुमी पळोवन आसात 7 दीस हांगात आसा वय मू. तुमी पळयतात की तुमी खंय पळयतात? शुक्रार वचून मात पळयतात. थंय मागड्याक आयिल्ले तो पळयतात. पूण पळोवंक शकलो आसा की ना? हांव उडोलो हांवें आयकलां आमी कितें कुडांत बंद केल्यार दारां नांपल्यार काटन घाल्यार पळय सकलो आसा की ना? ही खंत तुका ही भिरांत आसा की ना? हां हें आसूं दी. कोणें पळयचें म्हणना पूण एकलो पळयतलो ही भिरांत येताना पळया तुका मागीर तुका तुजें म्हणल्यार मागीर खायना. मागीर दाविदा आमी केदो म्हणसर दाविदा बरी जायना. सोम्याची सेवा करूंक जायना मोगाच्या भावा भयणीनो. दावीद पळया न्ही ताच्या जिणेची कथा तुमकां कळीत आसा वय मू. जेन्ना ताच्या पाताक तो वळखलो आनी सोम्या मुखार तो असो तिरवलो या फुडा सोम्या हांव तुज्या मंदिरांत रावतलो. सोम्यान तिरस्कार केलो ताका. कसलो एक पळय ताच्या माना सांगडो ताका केलो वय मू. हांव मोगाच्या भावा भयण आमकां तें कळीत जायना. मनीस चिंता मनीस सांगता त्या मनशाच्या सायब मनीस सांगता मनशाचेर सोडा. पूण तुवें विश्वास दवरलाय जाल्यार जेजूचेर जेजू तुका सोडताय. लुकासो शुभवर्तमान अवस्वर 6:20-2:20-3 ऐका. कोणी तुमचो द्वेष केलो जाल्यार तुमी कांय चिंता करिनाकात म्हणटा. लूक 6:22-23. मनशा पुताचे शीस जाल्ले पासत मनीस तुमकां द्वेषितीत जाल्यार मनीस तुमकां द्वेषीत तुमकां आतां मनीस आमकां हकल्या कोणी द्वेषिती जाल्यार तुमचेर बहिष्कार घाल वा तुमकां केंडून तुमचें नांवच खोटें म्हण तुमकां तिरस्कार करतीत जाल्यार तुमी कितले बागी. त्या वेळार तुमी संतोष पावा वय उल्हासान उडी मारा. जायत की हे कोणाक साथ दी. कोणें सोम्याचेर विश्वास दवरला ताका साथ जाता की ना? पळया हें आयकूंक मेळटा आमी मनीस रागान पेट्टा वय मू. पूण हांगा देवाची उतर कितें म्हणटा तुमी संतोशान उडी मारा. कित्याक तुमी म्हज्या खातीर तुमी सोंसून आसात. म्हज्या खातीर तुमी आयकोन आसात. पळया न्ही तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 2:9-12 आमी आयकुया. कित्याक अखेर पर्यंत तुवें आनी हांवें तिर रावंक इल्लो वेळ न्ही. एक दीस एक म्हयनो आतां केदाळे हांगा भाव आमचो नायजर म्हणटा मागण्या वेळार म्हणटा 8 वर्सां 10 वर्सां. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो पळय तसो कसलो एक विश्वास पळया कितल्या मोगान तो हर एक कडेन मागण्यान थंय हांगा ताचे सांगाता पळय येतात. पळय कसलो विश्वास पळय. पूण इतल्यार पुरो गी ना अखेर पर्यंत. पळय वास हे सुवार्ते खातीर एक अपराध्या बरी म्हाका कश्ट सोसूंक मेळटात. बंदेसाळांनी सयत हांवें रावचें पडटा. पूण देवाचें उतर सांकलेनी बांदूंक जायना. देखून हांव सोंसतां तें सगळें देवान वेंचून काडलेल्या खातीर सोंसतां. जेजू क्रिस्त थंय तांकां तारण मेळच्याक आनी ताचे बराबर तांणी सासनीक महिमा जोडच्याक हें हांव सोंसतां. कित्याक आमी सोंसता सांब पावल कित्याक सोंसता साश्टीक महिमेचो कुरव आमकां मेळच्या खातीर. जर आज हांवें तुवें कित्याक सोंसी जाय त्या साश्टनाच्या कुरवा खातीर आज आमी सोंसूंक आसा मोगाच्या भावा भयणीनो.
पेद्रूचें पयलें पत्र वस्वर 4 वळो 12-14 तें हेडिंग वास. पळया, क्रिस्तांवांनी सोसूंक आसचे कश्ट. क्रिस्तांव म्हणल्यार क्रिस्त सांगात आसलेल्यांनी सोसूंक आसचे कश्ट कितें म्हण आसा वास. क्रिस्तांवांनी सोसूंक आसचे कश्ट. आतां आयकुया. मोगाचेनू तुमकां व्हरोन पळोवचे खातीर तुमचे वयर आतां आयल्या ती उच्या परीक्षा पळोवन तुमी गडबड नाकात. हातूं विशेष कांय तुमकां घडटा म्हणून तुमी चिंतचे नाका. क्रिस्ताच्या कश्टांनी तुमी वांटेली जाल्यार देखून क्रिस्ताच्या सुखांत तुमी कश्टांत तुमी आसात की क्रिस्ताच्या कश्टांत तुमी वांटेली जाल्यार देखून तुमी उल्हास पावसे. म्हळ्या न्ही गी मोगाच्या भावा भयणू, क्रिस्ताच्या कश्टांत तुमी भागीदार जाल्यार देखून उल्हास पावा आणि ताची महिमा प्रत्यक्ष जावचे वेळी तुमी आनीकी चड संतोष भोगून दोशी जातल्यात. असलो संतोष वय आसा की ना, आसा की ना. जर तुम्ही क्रिस्ता खातीर कश्ट सोंसता जाल्यार वो संतोषान तुमी उडी मारचे म्हणटा. आनी क्रिस्ताच्या नांवा पासून तुमकां कोणी अपमान करतीत जाल्यार तुमी सुभागी म्हणले का, कित्याक देवाचो महिमेवंत आत्मो तुमचे वयर वस्ती करनासा. देवाचो महिमेवंत आत्मो तुमचे वयर वस्ती करून आसा. जेन्ना देवाचो आत्मो तो पवित्र आत्मो बळे आमचे थंय आसा जाल्यार सोम्या खातीर आमी कश्ट सोंसतना आमकां संतोश जाता. कोणा थंय तो देवाचो आत्मो ना तो कितेंय कश्ट म्हणटा तो भियोन धांवता, जारागार जाता. देखून हे खंतार आसा, हे कन्नडा खंतार, ते खंतार आयका तुमकां कळटलें कस जाल्यार खंयच्या परिस्थितीत तुमी भिवचे न्हय. बघा रे, कोणीय तुका निंदा करता जावन दी, सोम्या खातीर सोंसून व्हरा. हाचें इनाम आसा त्या खातीर. ಇಂದು ನಿನ್ನೆ ನಾಳೆಗೆ ನನ್ನ ಪುಟ್ಟ ಬಾಳಿಗೆ ಸಾಕಾದ ದೈವ ಯೇಸು ನೀನೇ. ನನಗೆ ಆದ ನಿಂದೆಗೆ ನನ್ನ ಬಾಳ ಪ್ರಶ್ನೆಗೆ ನನಗೆ ದೊರೆತ ಉತ್ತರ ಯೇಸು ನೀನೇ. ತವರಾಯಿತು ಈ ಮನಸ್ಸು ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಗೆ, ಸೆರೆಯಾಯಿತು ಈ ಹೃದಯ ನಿನ್ನ ಮಾತಿಗೆ. ತವರಾಯಿತು ಈ ಮನಸ್ಸು ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಗೆ, ಸೆರೆಯಾಯಿತು ಈ ಹೃದಯ ನಿನ್ನ ಮಾತಿಗೆ. ಈ ಬಾಳ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನಾನೆನೆಸಿ ಸಾಗಿದ ದಿನವೆಲ್ಲ ಒಂಟಿತನ ಅನುಭವಿಸಿ. ಈ ಬಾಳ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನಾನೆನೆಸಿ ಸಾಗಿದ ದಿನವೆಲ್ಲ ಒಂಟಿತನ ಅನುಭವಿಸಿ. ನಾ ನಂಬಿದವರಿಂದ ಅವಮಾನ ನಿಂದೆ ಸಹಿಸಿ, ನಾ ನಂಬಿದವರಿಂದ ಅವಮಾನ ನಿಂದೆ ಸಹಿಸಿ. ಮುಂದೆ ಸಾಗುವ ಬದುಕಿಗೆ ನೀನೊಂದೇ ಸಾಕೆನಿಸಿ. ಮುಂದೆ ಸಾಗುವ ಬದುಕಿಗೆ ನೀನೊಂದೇ ಸಾಕೆನಿಸಿ. ತವರಾಯಿತು ಈ ಮನಸ್ಸು ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಗೆ, ಸೆರೆಯಾಯಿತು ಈ ಹೃದಯ ನಿನ್ನ ಮಾತಿಗೆ. ತವರಾಯಿತು ಈ ಮನಸ್ಸು ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಗೆ, ಸೆರೆಯಾಯಿತು ಈ ಹೃದಯ ನಿನ್ನ ಮಾತಿಗೆ. ಪ್ರತಿದಿನ ಮೇಲುಗಳಿಂದ ನನ್ನನ್ನೇ ತುಂಬಿಸಿ, ಸೇವೆಯ ಕರೆಯಲ್ಲಿ ನೋವನೆಲ್ಲ ನೀ ಮರೆಸಿ. ಪ್ರತಿದಿನ ಮೇಲುಗಳಿಂದ ನನ್ನನ್ನೇ ತುಂಬಿಸಿ, ಸೇವೆಯ ಕರೆಯಲ್ಲಿ ನೋವನೆಲ್ಲ ನೀ ಮರೆಸಿ. ಹಾಳಾಗಿ ಹೋಗುವೆಯೆಂದ ಜನರ ಮುಂದೆ ನಿಲ್ಲಿಸಿ, ಹಾಳಾಗಿ ಹೋಗುವೆಯೆಂದ ಜನರ ಮುಂದೆ ನಿಲ್ಲಿಸಿ. ನಂಬಿಗಸ್ತನಾದ ಯೇಸುವೆ ನೀನೊಂದೇ ಸಾಕೆನಿಸಿ. ನಂಬಿಗಸ್ತನಾದ ಯೇಸುವೆ ನೀನೊಂದೇ ಸಾಕೆನಿಸಿ. ತವರಾಯಿತು ಈ ಮನಸ್ಸು ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಗೆ, ಸೆರೆಯಾಯಿತು ಈ ಹೃದಯ ನಿನ್ನ ಮಾತಿಗೆ. ತವರಾಯಿತು ಈ ಮನಸ್ಸು ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಗೆ, ಸೆರೆಯಾಯಿತು ಈ ಹೃದಯ ನಿನ್ನ ಮಾತಿಗೆ. समजलें गी खंतार काय म्हणिल्लें समजलें गी. हांव कितें म्हूण सांगता म्हळ्यार मोगाच्या भावणो ते शब्द आसात पळय, जेन्ना तुज्या जिवितांत खंयसरी कशेंय
तुका कितेंय आयको मेळ्ळा रे तूं सोंसून व्हर, सोम्या खातीर सोंसून व्हर. पूण एक वेळ येतलो तुका कोणें तिरस्कार केला पळय तांच्या मुखारच तूं संतोशान सोमी तुका वयर उखलतलो. एक उडास दवरा, सोमी तुका केन्नाच सोडचो ना. जर सोम्याक तुवें स्विकार केलाय तुज्या जिणयेन सोम्याक मात्र जागो दी. कितेंय जावं दी, सोम्याक मात. सोम्याक कसं घट्ट तर त्या दाळा मात्र मोगाच्या बावण कोरिंगारां बरयलें पयलें पत्र अवस्वर 4:10 थेर आयकोवया. पळया साऊल पाऊल न्ही ती सुवार्ता परग करता कशें पळया न्ही सक्कडांनी भायर उडयल्ले उश्टे म्हणचो तो लेगून ताच्या ताकात तो खाल करता. म्हणजे पळय खंय म्हणसर तो ताकात ल्हान करता. पळय आयका कोरिंगारांक बरयलें पयलें पत्र अवस्वर 4:10 आम्ही क्रिस्त पसोत पिशे आमी आम्ही क्रिस्ता पासो पिशे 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 म्हणून ह्या दिसांनी एक तुमी आयकलें पळयलें एक खंतार हांगाच घालता रे जाल्ले पिशे म्हणलें एकलें ना संवसाराक पिशे संवसाराक गेले सोम्या खातीर पिशे जावन उरलो हांगा आमी थोडे जाण आसा हांगा आमी हांव हे पिसो हांगा आजुनूय आसा आसता सगळो पिसो आसतलो उडास दवरा. वो पिसो सोंड वसो पिसो न्ही सोम्या खातीर आज पिसो जालो हांव कळ्ळी तशें पिसो पिसो म्हणून हांव पळयलें तें पुरा काय भावान दाखयलो पळयलो हांवें पळय तेन्ना वयनींगी पुरा एकले नात सोम्या खातीर पिशे म्हणले एकले नात पुरा गेले. कोण पिसो पावल एकलो उरलो मोगाच्या भावा भयणीन कसो सांगता पळय आयका. तुम्ही क्रिस्त पसोत शाणे आम्ही अस्कत तुम्ही सक्तिवंत तुमका मान मेळटा आमकां अवमान. अजून पर्यंत आम्ही बूक आनी तान मारताव विणगे आसाव मार खाताव आनी घरदार नासतना गांवार भोंवताव. आशा ताका आशा गी कसली ताका आशा आसा गी. आज सोम्याचो पाटला करचो सोम्याची सुवार्ते नासतल्यांक आशा जाय गी आमकां. पळया आनी मुखार कितें म्हणटा वावर करून आमच्या हाताची बोटां सरयताव आमचे वयर शिराप घालतल्यांक बरें मागोवन आशिर्वाद दिताव. आमकां मेळटा ती दगदणी आमी कुशेन सोसून व्हरता. आमची निंदा केल्ल्या वेळार आमी बळेपणी साप दिताव. आमी निजायकी आज पर्यंत संवसाराचो कोयर आनी सकडांनी भायर उडयलेले मेळे जावंक पावले. भायर उडयले मेळ्ळें कितें जावन आसा तुमकां कळीत आसा वय पोटांतले भायर येता कितें तें मेळ्ळें थंय मसर तो सोम्याक तो पळय कसो स्विकार करता पळया मोगाच्या भाव भयणो. आनी हांगा सोसून व्हरता हांगा एक सोम्याचो सेवक देवाचें उतर दिवन आमकां त्या सोम्या थंय भद्र केल्ल्या एका तुमी बापायन एक जागोण एक धैर्याची उतरां म्हणल्यार सूख आमकां तीच दितना हांगा आमी सोम्या खातीर पिशे म्हणले सोड न्हू चलचें गी इतल्यांत गी वचूक विश्वास खंय म्हणसर येतलो मोगाच्या भावा भयणो. हांगा कोण आमकां मेळ्ळा हें एक सांगा तुमी तुमकां हांगा कोण मेळ्ळा जेजू मेळ्ळा. तर हांगा जेजू मेळ्ळा आनी भायर गेल्या आनी कोण तर हांगा जेजू मेळ्ळा जाल्यार हांगा येवन तूं जेजूक वळखलाय जाल्यार आनी हांगा तुवें खंय गेल्यार तुका कितें मेळोंक आसा. तुका लुकसाण सोड तुका फायदो ना पूण जेजू ते रावता जाल्यार दिसान दीस तुका फायदो आसतलो. फायदो म्हणजे काल येता संवसार तें पळय नाका फायदो म्हळ्यार सोम्या साव्या रावसो देखून ऐका उतार पळया न्ही मार्काच्या शुभवार अवस्वर 13 मार्क 13:13 तुम्ही म्हजे पाटलावदार देखून सक्कड तुमकां द्वेषितले पूण शेवट पर्यंत थीर रावता तो बाचाव जातलो. शेवट पर्यंत थीर रावता तो बाचाव. तुमचे कश्ट सरस्पर देव म्हणटा म्हाका कळीत आसात. तुमकां कितले कश्ट आसात सगळे म्हाका कळीत आसात. उगडापण अवस्वर 2:9 रेव्हेलेशन चॅप्टर 2:9-10 तुझे कष्ट दग्ध म्हाका कळीत आसात. तुझी दुर्बळकाय हांव जाणा तरी अनेक वाटेन तूं ग्रेस्त. जुदेव न्हय आसता आपूण जुदेव म्हणून सांगतले जावन तुका मेळलेले निश्कुचारी हांव जाणा. सैतानाच्या मेळाचे ते तुका कितें सक्कड सोसूंक मेळटले म्हणले विशयान तूं भियेनाका. तुमकां पारखून पळोवचे खातीर तुमच्या भितरल्या थोड्यांक सैतान बंदीर चेपचार आसा. 10 दीस पर्यंत तुमकां दगदणी सोसूंक पडटली. 10 दीस मात्र मागीर ना मोरा पर्यंत तुमी विश्वास पळय कितें म्हणटा केदळ सर म्हणटा आमकां एक 4 वर्सां 3 वर्सां 2 वर्सां जाताना आमी बार हुशार न्ही मागीर आमकां नाका न्ही सुवार्थ नाका आतां आमकां कळीत जालां
आतां आमकां आनी सभा जाय न्ही गी पळया मोगाच्या बाबा बीण कोण मरा पर्यंत त्या सरस्परा विश्वास रावता तो मात्र कितें जाता बाचाव जाता मरा पर्यंत कश्ट हांगा थोडे दिसां मात ये कश्ट केदाळ मुगता जाणान की ही पिडा ही दूख केदाळ मुगता तूं आसता आमसार आसा तूं हांगा सोडटा ना ते येयना मागीर गेली ती देखून सोमी कितें आशेता जाणान की जाय की सोमी तुजें म्हजें कितें आशेता हांवें तुवें सोम्या सगळ्यांचें रावचें म्हणलें आशा सोम्याची जर सोम्या सोम्या आमी रावता जाल्यार आमकां मागीर दुसरें कांय उणेंपण जायना म्हाकाच्या भावा भयणीनो कित्याक देवान सांगलां न्ही की एक दीस तुमी म्हाका देवलो सकाळी आयकलां वय मू साबात वय मू एक दीस तुमी सोम्या खातीर दीस जाल्यार ते 100 दीस ताचे आशिर्वाद आसा की ना आतां पळया हे सगळ्यांक न्ही आतां म्हाका तशें न्ही म्हाका आतां दुसरें काम ना म्हजें संवसारीक काम पुरो बंद जालां बीग गेलां हांवें संवसारीक कामाक आतां म्हाका अवकाश तुमकां सगळ्यांक जाताय सगळ्यांक जायना पूण सगळ्यांक एक दीस अवकाश आसा की ना एक दीस विनोणाच्या मागण्यान आयतारा दीस एक दीस कोणाक येवंक जायना गी सगळ्यांक एक दीस आयले ती जागो भावन आमी हांगा हॉल ओपन करचें एक हॉल ओपन केल्लें पूण हांव कितें तुमकां सांगता म्हळ्यार आमी मोगाच्या भावनो सोम्याक दिवचो वेळ आमी वाडयचो आमी सडयचो मागण्याचो वेळ इल्लो सडयचो आमी मागण्या सुद्दां करता वय पूण सांगाता म्हणून पळय एकामेकाचें आमी त्या घरांनी मागण्या करूंक येता मोगाच्या भावा म्हणून पयलें म्हाका तें कळी जायनातलें आतां म्हाका तें मागणें रावोंकूच म्हाका मोन येना एक भाव एक भयण अशी मागतात गी ते मागणें 2 वरां म्हणल्यार म्हाका तें कळोंकूच कळना आतां अशेंच जाल्यार ही 8 वरां आनी मुखार कितें जाता म्हणल्यार म्हाका कळी जायना असलो आनंद त्या मागण्यांत देवाक दिताना मोगाच्या भावा भयणीनो कसलो आनंद आसा मोगाच्या भावा भयणी रोमन 2:7 रोमाकारां बरयल्लें पत्र अवस्वरे 2:7 वाच तिरासणेन बऱ्यो करण्यो आदान महिमेची मानाची आणि अमरपणाची वाट सोदतल्यांक तो सस्नीक जिवीत दितलो तिरासणेन मागोच जाय आमी कितें करीचें हां आनी कितें तिरासणेन बऱ्यो करण्यो आदान वडलो आमी आयकलां वय मू भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया गरजेमंतांक पावा वय मू वस्तू ना एकल्या दोन आसा एकल्याक एक मनीस एकल्याक एक ना एकल्याक दिया हेरांच्या गरजांत पावा सगळें आमी आयकलां वय शुवर आमकां आयकूंक मेळना हां आनी बऱ्यो करण्यो आदान महिमेची मानाची आणि अमरपणाची वाट सोदतल्यांक तो सस्नीक जिवीत दितलो की साश्नीक जिवीत आसा ह्या साश्नीक जिविता खातीर हिब्रू 6:11 तुमी दाखयता ती उर्बा अखेर पर्यंत थीर आसूं न्ही म्हणटा ही तुम्ही दाखयतात ती उर्बा अखेर पर्यंत तुमच्या भितरल्या हरियेकल्या ते थीर आसूं तुमच्या भितरल्या हांगा आशिल्ल्या हर एकल्या भितर ती थीर आसूं कितें आसूं ती परत वास ही तुम्ही दाखयतात ती उर्बा अखेर पर्यंत तुमच्या भितरल्या हरियेकल्या ते थीर आसूं आणि तुम्ही बरवसलेले तुमकां शेवटी लाभो म्हूण आमचो अत्रेक वळ्यांनी शेवटी कितें मेळटलें इनाम आसा वय मू तेंच इनामू देवान आमकां फावो केला थंयसर एक जागो आसा काल आमी आयकलां ते व्हडलो बंगलो आसा त्या बंगल्यांत हांगा आमी एक 1 बेडरूम 2 बेडरूम सड्ड म्हळ्यार 3 बेडरूम सड्ड म्हळ्यार 4 बेडरूम वय मू पूण थंय बंगलो आसा तसले एक आमकां भाग आसा मोगाच्या भाव देखून सोम्याचेर विश्वास दवरा सोम्याच्या कश्टांत भागीदार जाया आनी सोम्याच्या कश्टांत भागीदार जाताना आमकां वर्ते इनाम मेळटा हेंच भाग आम्हा सर्वांक देव फावो करून मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन.